एक मनीस एक अपॉइंट जालो वो तेका लोकांनी एलेक्ट केलो त्या मनशान सजमो जाय हांव तो मिनिस्टर जावं वो आमदार जावं तेणें सजमो जाय आपल्याक एलेक्ट केला त्या लोकांलो आपलो सर्वंट कित्याक त्या लोकांनी म्हाका तयार केला आमगेलें जें कितें काम आहा तें करपाक पूण आजून चलना आजून चललो ना आनी जे मनीस जो पळय आसता त्या मनशाक पासियन्स आसपा जाय पॉलिटिक्सांत त्या मनशाक पासियन्स आसपा जाय पासियन्स ना जाल्यार तुका पॉलिटिक्स न्हू पॉलिटिक्सांत पाडयलो प्रेस तुका ताशिता लोक ताशिता तूं घेवपा जाय तूं तरी तुका घेवपा जायना तूं तरी एरोगंट जालो इट इज नॉट करेक्ट प्लीज कित्याक जेन्ना तुगेलें वचस्कोन जें पळय कितें आहा तें तुका मादा पडटा जेन्ना हाल्यां म्हाका तुमी सगळ्यांक क्रिटिसायज कितले पाट केला प्रेसांनी लोकांनी केला हांवें केन्ना तें वायट नदरेन वयलो ना वायट नदरेन व्हरपा जायना त्या पॉलिटिक्स येता आसतना तूं जाणा जावपाचें थिंगा पॉलिटिक्सान क्रिटिसायज तूं बरें करूं नाका जर तरी बरें केलो आहा क्रिटिसायज केलो जाल्यार तें आनी क्लॅप दिवपा जाय हांव केन्ना तरी तियात्राक गेलो जायत म्हजी मुखारी पयलीं कांतार म्हणटाय तियात्रांत हांव क्लॅप करता आसलो कित्याक आतां तियात्र पळयता तूं कांतार म्हणटा तूं तें क्लॅप करता आमी सारकें हांवें तें वच केलो ना तो म्हणजे एक कांतार करता आमी कितें करूं आतां कित्याक डेमोक्रेसी आमगेली इंडिया डेमोक्रेसी आहा सो तेका लागून हांव आयज तुमकां सगळ्यांक सांगून आपयलें जायत जाणां प्रेस वयताले बाबा तूं इलेक्शनाक बसत आय पाटी आज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां म्हाका लोकांलो सपोर्ट आहा म्हाका जायते जाण फोन कोता एक एक मुगे विलेजीचे मनीस आनी तेमी म्हाका सांगलां जें तुवें बाळ्यांत कितपट केलो आहा तें आज आहा आनी आमगे उरलो डेव्हलपमेंट करपाक आमकां जाय म्हणून आनी तेन्ना मुखार चला आनी हांव हे इलेक्शनाक बसतां सो हांव एकूच तुमकां सांगूंक सोदतां फ्युचराक चर्चील म्हणटा अवेलेबल बाणायल्या लोकांक हागे गोंयच्या लोकांक आसतलो आनी बाणायल्या लोकां कडेन मागता तेन्ना हांव सुद्दां ऑप्सां आहा ऑप्सांत येवन कितें काम आहा जाल्यार कडेन करून घेवचें आनी तुमी आज येयल्या म्हणून सगळ्यांक काल दांतान देव